4 वर्सां खर्च करून 70 कोटीच्या पेक्षा जास्ती पयशे खर्च करून कला अकादमी जेन्ना एकदम वायट परिस्थितीन तिचें उद्घाटन जालें आनी तेन्नाच्यान ज्यो कंप्लेनी येवपाक लागल्यो त्या नंतर कला राखण मंडळाची ही येवजण जाली आनी एक सगळे कलाकार एकठांय येवन कला राखण मांड स्थापन जालो आनी तेन्नाच्यान आमी आमचे भशेन ज्यो ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आसा कला अकादमीन चे बांदणेन जावं तेजे पुनर्बांदणेन जें कितें म्हणटा तेका सो त्या हितून चुकीच्यो गोश्टी आसा ह्यो पॉयंट आवट करत आसा. तेका कावंटर करपाचो प्रयत्न हो सांस्कृतीक मंत्री करता आनी तो कितें तरी वेगवेगळे आपले भशेन हें करपाचें म्हणजे आमी कितें करता तें वगीच करता अशें दाखोवपाचो यत्न करतालो. आनी जेन्ना आमी हांगासर आंदोलन सुरवात केली तेन्ना जसो जसो आमकां रिस्पॉन्स मेळपाक लागलो त्या नंतर मागीर मुख्यमंत्र्यान टास्क फोर्स कमिटी म्हणून डिक्लेअर केली आनी आमची एक मागणी आसली त्या मागणीक धरून म्हणजे एक मुख्यमंत्र्या बरोबर बैठक जाल्या उपरांत ती टास्क फोर्स समितीचें गठन जालें. ती जाल्या उपरांत आतां पर्यंत तेज्यो जवळ जवळ 6 म्हयने जायत येयले 3च मिटिंगो जाल्ल्यो आसा आनी एकंदरीत ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर म्हणजे आमी सुरवातीच्यान कांय मागण्यो ज्यो आमच्यो आसा त्यो धरून आसा की कार्य जेन्ना कला अकादमी खातीर पयशे खर्च केले तेन्ना ती कला अकादमी आसा ते पेक्षा बरे स्थितीन आसूं जाय आसली, त्या उलट जाल्लें आसा आनी ताका जबाबदार कोण ताका धरून तेजे कडल्यान तें वेवस्थीत करून घेवंक जाय आनी ताका जी ख्यास्त जावपा जाय ती ख्यास्त जावंक जाय. ही आमची मागणी सातत्यान आसा, ती पयलीं आशिल्ली ती आजुनूय आसतली. पण खंय तरी टास्क फोर्साच्या नांवान आमची बळवण करपाचो प्रयत्न केलो, आमकां खंय तरी भोंवडान हाडपाचो प्रयत्न केलो काय अशें दिसपाक लागलां. आतां टास्क फोर्साची मिटिंगेन जेन्ना पयली मिटींग जाली तेन्ना बाबा ह्या गोश्टी पयलींच आमी कला राखण मंडळा तर्फे 16 पॉयंटांचो एक आमची मागणी जी आसा ही तेंच्या मुखार दवरली आनी तितून आमी अगदी सुरवातीकच्यान म्हणजे कला अकादमीची ही पुनर्बांदणी जावं दुरुस्ती तांकां कितें म्हणपाचें आसा तें करपाचें दिसलें. तें कित्याक लागून दिसलें, तेजें डिसिजन केन्ना जालें, तें डिसिजन गव्हर्मेंटाक कशें कन्वे जालें, ताजो प्रोसेस खंयच्या प्रोसेसांच्यान वचून तें तांकां कळयलें आनी त्या नंतर मागीर गव्हर्मेंटान जेन्ना विचार केलो की तें काम करपाक सुरवात करपाक जाय म्हणून जाल्यार तेज्या खातीर टेंडर काडलें काय कितें, हे अशा प्रकारचे सगळ्यो 16 मागण्यो आमी आनी आमी डिटेल मागलेले आसा. म्हणजे ह्या प्रकारान जर खंय गैरवेव्हार जाला जाल्यार ज्याच्या कडल्यान तो गैरवेव्हार जाला तो तेजे कडल्यान ताका एक तर ख्यास्त जावंक जाय आनी तेजे कडल्यानूच ती नुकसान भरपाई जावंक जाय. हो कला राखण मंडळाचो सातत्यान ही मागणी आसा आनी तीच मागणी घेवन आमी फुडें वयता. पूण अजून पर्यंत आमी अशें खंयच बाबा तोडफोड कर, मोटी मोटी हें कर, स्ट्रायक कर असले आमी कलाकारांक अजून रस्त्यार हाडूंक ना. कळ्ळें न्ही, आमची तयारी चल्लेली त्या टायमार आमकां सांगलें की ना आमी तुमकां सगळें सारकें करून दिता आनी टास्क फोर्स करपाचें ठरलें. पूण टास्क फोर्स इंचभर सुद्दां फुडें वचूंक ना. टास्क फोर्साचो आमचो चेअरमॅन आसा तोय शेवटी बेजारलो. तेणें सांगलें जर तुमी अशेंच म्हणजे आमी त्या नंतर मागीर आमकां थंय आमचे मिटिंगेन टास्क फोर्साचे मिटिंगेन कॉन्ट्रॅक्टरांक आपयले जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर थंय पावल ना. सगळे कॉन्ट्रॅक्टर जे येवंक जाय आसले ते आमकां तांकां विचारपाक जाय आसले, तांकां म्हणजे टास्क फोर्स कमिटीक तांकां विचारपाक जाय आसलें की बाबा तुमी काम खंयच्या बेजीसचेर केलें जावं तेंचे कडल्यान प्रश्न करून आमकां काडून घेवंक जाय आसली कांय उत्तरां, तर ते येयले ना. आतां ते येयले ना ते तांकां येवं नाका सांगलें, आमच्या फुड्यान तापयलो जो एकटोच येयल्लो ताका, पूण तोय बीन सारको ऑथेंटीक पर्सन नाशिल्लो. सो अशे परिस्थितीन हें चल्लां. मागीर आमची मागणी जी आसा एक की IIT Chennai आसा ही हेजे कडल्यान तेजें स्ट्रक्चरल ऑडीट करून घेवपाचें, ती मागणी मान्य जाली. सो ती मागणी मान्य जाली पूण ती फुडें गेल्या अशें अजून पर्यंत तरी आमकां दिसना. तेजेर कांय ना. हांवें मिनिट्स मागल्या, अजून म्हाका मिनिट्स मेळूंक ना तिसरे मिटिंगेचे. एकूच काम जालें की 3 एक्सपर्ट्सांक हाडून कला अकादमीन इन्स्पेक्शन करपाचें तें काम जालां. तेजे रिपोर्ट येयल्या उपरांत हांवें काल सुद्दां सांगलां चेअरमॅनाक की अर्जंट मिटींग जाय, आतां सामकी गरजेची जाल्ली आसा. अशा परिस्थितीन ज्यो ज्यो घटना आतां दोन घडल्यो तेजो आमी कला राखण मांड म्हणून तीव्र निशेध करता आनी तितून कलाकारांचो म्हणजे सुरवातीच्यान पयलीं आमचो अपमान तो करतालोच, म्हणजे आमी सगळे जाण ओगीच अखंड तांडव करता अशें सांगपाचो प्रयत्न तो आमचो जो सांस्कृतीक मंत्री आसा तो करतालो तेजे तेजे गोंयच्या कलाकारांक. आनी आतां तेजो इतलो हें वाडली की तेणें शरद पोंगशे सारक्या मनशाकूय सांगलें की तो सुपारी घेवन हांगा येयला म्हणून. ही सुपारीची भाशा जेन्ना तेन्ना उलयली न्ही तेन्ना आतां जे कलाकार सुद्दां अजून सुशेगाद आसले पळय ते आतां जागे जाल्ले आसा. इवन बऱ्याच जाणांनी प्रश्न विचारला आनी हेंच आमकां जाल्लें जाय आसलें. सो काल परत हांगासर एका पक्षा तर्फे धरणो धरलो आनी बरेंच तांकां वयर सकयल काडले आनी सांस्कृतीक मंत्र्याचो राजिनामो सुद्दां मागलो. म्हाका दिसता आतां वेळ येयल्ली आसा आनी कला राखण मांड म्हणून सुद्दां आमी सांस्कृतीक मंत्र्यान आतां देंवपाची गरज आसा. त्या प्रमाणे तेंच्या वरिश्ठांक हांवें सांगलां हेका आवरा म्हणून. म्हाज्या तर्फे हांवें मॅसेज ती धाडलेली आसा की हेका आतां खंय तरी आवरा, हें देमायज जावपाक लागला. सो अशा परिस्थितीन आयज आमी तुमच्या मुखार येयल्या. आमी निशेध करता कारण शरद पोंगशेचो जो अपमान जालो त्या नंतर परत सगळें वेवस्थीत आसा म्हणून सांगपाचो प्रयत्न जालो आनी दुसरे दिसा एसीचो प्रॉब्लेम जालो भरत जाधवांच्या नाटकाक. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसा पळय ह्या सगळ्या गोश्टीचो कला राखण मांड म्हणून आमी निशेध करता. आमी आयज खरें म्हणल्यार एक क्रियात्मक अशा आंदोलनाचो आयज अनावन्समेंट करपाचें आसलें. त्या संबंदी संदेश तुमकां म्हायती दितलो. संदेशाक विनंती करता. So as a member of the task force, I हे पळय आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर उलयला आनी कितें करता तें आहाच, पूण हांव सी एमाक विचारूंक सोदता and I want to blame the chief minister of Goa कित्याक टास्क फोर्स तेणी अपॉयंट केल्लो. आमी आतां 2 म्हयने जाले, 2 म्हयने जाले ते कडेन अपॉयंटमेंट मागता, ते कडेन बाकीची सगळीं कामां करपाक टायम आहा. वयता थिंगा रिबीन कातोता, वयता थिंगा इनॉग्रेशनाक वयता, पूण आमच्या टास्क फोर्साक मेळोंक तेका बिलकूल अद्यावर सुद्दां मेळना. हें विचारूंक सोदता सी एमाक. दुसरें विचारूंक सोदता सी एमाक, सी एम व्हडलो हो सांस्कृतीक मंत्री व्हडलो तें सी एमान आमकां सांगपाक जाय. कित्याक सी एमान टास्क फोर्स अपॉयंट केल्या उपरांत तरी तो सांस्कृतीक मंत्री सांगता टास्क फोर्स कितें हांव नको तेजें हांव कांय कळना बाबा आबा बाबा कोत्ता बेश्टो आनी म्हणटा की आमी लायट्स अपग्रेड करतली. म्हणजे टास्क फोर्स सी एमान घाला तो बेश्टोच घाला, तेजें कांय काम ना आनी तेजो कांय वालोरूय ना. हें आमी सी एमाक विचारूंक सोदता. सी एम व्हडलो हो सांस्कृतीक मंत्री व्हडलो. दुसरें म्हणल्यार आमी सी एम टास्क फोर्सान आमी सांगलां की आमकां हेणी पळय कितें केलेलें तें हे पळय एक्सपर्ट आमी हाडले, एक्सपर्टान जे पळय जे पळोवंक जाय जाल्यार चवकशी करूंक जाय जाली ती आख्खी चवकशी केल्या उपरांत आमी हेंचे प्लॅन मागता. आमी सी एमाक एक लेटरूय धाडली की एक्सपर्ट्स कोण आहले ज्यांनी पळय हें काम आदी केल्लें तेंकडचें आमकां लिस्ट जाय की बाबा कितें काम केल्लें तें आमकां मेळना. टास्क फोर्स म्हणटा की आमी सरकाराक मागलां म्हणून. So I want to ask the C M की बाबा तुजें कांय चलना जाल्यार तूंय मातसो देंव न्हू, तुजें कांयच चलना, तुजो मंत्री तुजें आयकना, तुजो टास्क फोर्साय मेळपाक टायम ना, टास्क फोर्साचे मनीस तुका मेळोंक सोदता, तुका पडलेलें ना वो टायम ना तें कितें आमी नको, पूण कितें चलना? Why is the C M not able to do this? तेणें एसेंब्लीन व्हडलो रुबाब घेवन सांगलेलें आमी कमिटी अपॉयंट करतले, सगळें सारकें करतले. त्या हेका गेल्या जुनान केल्लें तेणें, मॉन्सून सिजनान, मॉन्सून सेशनान तेणें सगळो भाव. आतां दुसरो मॉन्सून येयला, हो सी एम हेका खरेंच पडलेलें आहा. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदता, टास्क फोर्स पळय आमी सी एमाक अपॉयंटमेंट मागोवन मागोवन तोकल्या उपरांत मागीर सडनली आमकां सरकाराचो कॉल येता की ते एक्सपर्ट्साक परतून हाडा तुमी. बरें म्हणलें परतून हाडटा, पूण आमी टास्क फोर्सान परतून एक्सपर्ट्साक हाडुंकूच ना. टास्क फोर्सान पयले फावट एक्सपर्ट्साक हाडलो, एक्सपर्ट्सान कितें रिपोर्ट आहा ते दिवंक जाय जाल्यार ते तयार करताले. हेणी परतून आमकां सांगनासतना, टास्क फोर्साक सांगनासतना परतून एक्सपर्टाक आपयलो. सो हें कितें चलना, गोंयकारांक एक सजबण घेवपाची गरज आहा. हें फकत घुसपावपाची हे हेंचे प्रयत्न, फकत घुसपावंक जाय. दाखोवंक जाय कितें की आमी टास्क फोर्स चालू केला, हें कोत्तेले तें कोत्तेले, सगळें सारकें जातलें. उलयतना दामू बाबूय तोच उलयता जातले. अरे जातले म्हणजे केन्ना जातले? 5 वर्सां जाली, 4 वर्सां जाली, केन्ना जातले? तो म्हणटा जातले म्हणून. तोच सीएम म्हणटा सारकें सगळें सारकें कोत्तले आनी सगळें सारकें जातलें. एंड कोत्ता दाखयता एक आनी कोत्ता दुसरेंच. हें फटोवपाचें न्हू. आमी लोक गोंयकार न्हू, पिसो न्हू. आनी हांव जाल्यार पिसो न्हू, आमी हिंगार उबे रावले ते पिशे न्हू. आमकां सगळें कळटा तुमचें कितें हें चालू आहा तें सगळें कळटा. आनी आमी फाटीं हाड रावची ना म्हणल्यार रावची ना. हो पळय आंदोलन आमी चालू केला तो एंड पर्यंत आमी पळयतले. आंदोलन सारको जातलो आनी कला अकादमी सारकी जातली म्हणून आमी ठाम रावतले. पयली गजाल म्हणजे आमी सगळ्यांनी कला आनी सांस्कृतीक मंत्री जो आसा ताणें स्टेटमेंट केल्यो ताचो निशेध सगळे एकदां करीत आसात. हांव त्याच बरोबर कला आनी सांस्कृतीक मंत्र्याक परबीय दिवपाक सोदता, अभिनंदन करता ताचें. कारण आमी फाटले 6 म्हयने जाले बोवाळ मारतालो की हांगा जें जालां तो तांत्रीक घोटाळो जाला. हे सगळे टॅक्निकल प्रॉब्लम्स जाल्यात आनी टॅक्निकली स्ट्रक्चराच्या बाबतींत प्रॉब्लम जाल्यात, टॅक्निकली एकॉस्टिकाच्या बाबतींत प्रॉब्लम जाल्यात, टॅक्निकली सावंडाच्या बाबतींत प्रॉब्लम जाल्यात, टॅक्निकली लायट्साच्या बाबतींत प्रॉब्लम जाल्यात, टॅक्निकली बसपाचे आनी बाकीचे ए सी आनी कितें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताजे बाबतींत प्रॉब्लम जाल्यात. आनी ते कशेंच आयकुपाक तयार नाशिल्ले, ना म्हणटाले. पयर एक पुरूश नाटक जालें कितें ताजेर शरद पोंगशे उलयलो कितें आनी फायनली कला आनी सांस्कृतीक मंत्र्यान मान्य केलें की हो टॅक्निकल प्रॉब्लम. ताजे खातीर ताका परबी दिता की फायनली इतली तरी बुद्द आयली की टॅक्निकल प्रॉब्लम म्हणटा ताणें मान्य केलें. आनी हेंच आमी पयलींच्यान सांगत आसात. दुसरी गजाल, हो टॅक्निकल प्रॉब्लम जाग्यार घालपा खातीर आमी जेन्ना आंदोलन केलें आमकां तुमी सगळ्यांनी आमकां सगळीं कोऑपरेशन दिलें आनी तातूंतल्यान चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान टास्क फोर्स तयार केलो. ताजे खातीर आमची सगळ्यांची मिटींग आपयली. आनी हो टास्क फोर्स तयार करता तेन्ना कोण करता? चीफ मिनिस्टर करता. चीफ मिनिस्टर जेन्ना कितें करता तेन्ना त्या चीफ मिनिस्टरान केल्ल्या त्या फोर्साची कमिटी, ताजे खातीर ताणें मेंबर सेक्रेटरी अपॉयंट केलो. एक वेगळो त्या खात्याचो पसून न्ही, एक IAS officer गोंयचो जो हाजे पयलीं कला अकादमी सगळी कलेच्या क्षेत्रांतलो मनीस, तो ताणें हांगा अपॉयंट केलो. ताजे बरोबर सगळे ऑफिसर आसात त्या सगळे ऑफिसरांक त्या कमिटीचेर घालो. मागीर जावं ती PWD, जावं ती कला अकादमी, जावं ते आर्ट अँड कल्चर, ह्या सगळ्या गजालीचे ह्या सगळ्या खात्याचे जबाबदार अधिकारी आसा ते थंय केले. म्हणटकर ताजे फाटलो उद्देश कितें की जशें तुमकां याद आसतलें की गोवा रिजनल प्लॅन जेन्ना जाल्लो तेन्ना अशाच तरेचो एक टास्क फोर्स चार्ल्स कुडयाच्या चेअरमॅनशिपी खाला जाल्लो आनी तेन्ना अशेच ऑफिसर हाडिल्ले आनी त्या ऑफिसरांनी टास्क फोर्साक कंप्लीट कोऑपरेशन दिल्लें. हांगा परिस्थिती अशी जाल्या की 6 म्हयन्यां भितर कसल्याच तरेचें कोऑपरेशन PWD कडल्यान मेळना, कला अकादमी कडल्यान मेळना, आर्ट अँड कल्चरा कडल्यान मेळना, वा जे कोण आसात मेंबर सेक्रेटरी तांचे कडल्यान मेळना. कारण आतां आमचे कन्वेनर आसा टास्क फोर्साचेर आसात ते दोगी जाण आमचे मेंबर जे आसात आमचे पदाधिकारी तांणी सांगिल्लें त्या प्रमाणे जर तुमी पळयले जायत जाल्यार जे डॉक्युमेंट बेजीक मागिल्ले ते डॉक्युमेंट्स पसून आज पर्यंत टास्क फोर्सा मुखार दवरिल्ले ना. ताज्याकी फुडली गजाल म्हणजे जे कन्सल्टंट टास्क फोर्सान इनिशिएटीव घेवन आपयले त्या कन्सल्टंटाक टास्क फोर्साक कुशीक दवरून भायले भायर आपोवपाचो प्रकार पसून जालो. ह्या गजालीक जबाबदार कोण? अर्थात ज्याने टास्क फोर्स केला तो मुख्यमंत्री ह्या गजालीक जबाबदार. ही जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर वता. ताज्याकी फुडें वचून चार्ल्स कोरेया फावंडेशनान मागलें की स्ट्रक्चरल ऑडीट जावपाक जाय आनी जे दीस ते अनावन्स जातले ते दीस आमी टास्क फोर्साक जॉयन जातले. आमी टास्क फोर्साच्या आमच्या मेंबर्सांनी परत परत सांगलें की स्ट्रक्चरल ऑडीट जावपाक जाय, कारण हांगा बिल्डींग जी आसा ती खाकनवाळ जाल्ली आसा आनी ह्या बिल्डिंगेक तुमी कितें जरी केलें तरी फाल्यांतल्यान परत परत गळत बिळत सगळ्यो गजाली जातल्यो. अजून पर्यंत टास्क फोर्साची ही मागणी मुखार वचना. टास्क फोर्स ह्या बाबतींत PWD जी आसा ती कांयच करना आनी IIT मद्रासाची जी टीम आपोवपाची आशिल्ली स्ट्रक्चरल ऑडिटा खातीर तें स्ट्रक्चरल ऑडीट आयज पर्यंत जायना. ताज्याकी फुडें वचून जर हें जायना म्हणून सांगपा खातीर जेन्ना सीएमा कडेन एपॉयंटमेंट मागली जाल्यार सीएम जे आतां सांगता ती एपॉयंटमेंट सीएम दिना अजून पर्यंत. सो ह्या हातूंतल्यान कळटा की PWD okay आपल्याक जाय तें करता. PWD लक्षांत दवरात ही चीफ मिनिस्टराचे कडेन आसा. ओके, आतां ताज्याकी फुडें वचून जेन्ना शरद पोंगशेचो हांगा पुरुशाचो इशू जाता तेन्ना थंय कला आनी सांस्कृतीक मंत्री भायली भायर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपाक शकता. तो कोणा अंडर येता? तो चीफ मिनिस्टरा अंडर येता. चीफ मिनिस्टरांक सांगले शिवाय तो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक शकता? म्हणजे आमकां अशें दिसता की चीफ मिनिस्टरान ताका मुखार काडला आनी आमचे कडेन टास्क फोर्सा कडेन, गोंयच्या आर्टिस्टां कडेन आनी गोंयच्या कलाकारां कडेन आनी गोंयच्या प्रेक्षकां कडेन चीफ मिनिस्टर खेळपाक लागला. आतां सामको म्हणजे आमचे कडेन सगळ्यां कडेन खेळ करता हें सामकें हातूंतल्यान सिद्ध जाल्लें आसा. आनी आतां आंदोलन आमचे कडेन उरिल्लें ना. आंदोलन आतां प्रेक्षकाच्या हातांत गेल्लें आसा. जंय जंय कितें जाता, पुरुशाचो इशू जालो, कोणी कोणी कळ्ळो इशू, प्रेसवाले काय कोणूच नाशिल्ले, आमी काय थंय नाशिल्ले, पूण जेन्ना इशू जाल्लो तेन्ना ते व्हिडिओ जे आसात ते लोकांनी काडून व्हायरल केले आनी ताजे नंतर सगळे प्रेसवाले रोखडे परत सांगले थंय कितें जालें तें पळोवपाक. हाजे पयलीं बी लोकांनी अशे तरेचे पड्डो अर्दार आयिल्लो एक तियात्राचो, तेन्नाय बी प्रेक्षकांनीच केल्लें. आज हो इशू गोंयच्या प्रेक्षकान हातांत घेतिल्लो आसा. हाजेर तरी सीएमान जागे जावचें. आनी हें सगळें करतात म्हणून आमचेर सीएमान हांगा चीफ कला संस्कृतीक मुखार मंत्र्याक मुखार काडून आरोप केल्लो आसा. आनी हो आरोप जो आसा तो आरोप फक्त कला राखण मांडाचेर ना. हो आरोप कितें आरोप तर तांणी सगळ्यांनी सुपारी घेतल्या, बदनाम करपाची सुपारी घेतल्या. हो आरोप कोणाचेर? एक शरद पोंगशेचेर न्ही, गोंयच्या सगळ्या आर्टिस्टांचेर हो आरोप आसा. हांगा जे जे सगळे आमकां सगळीं पत्रकार जे आसात, सगळे टीव्हीचे जावं, वृत्तपत्राचे जावं, डिजिटल जावं, ह्या सगळ्यांनी जो इशू हातांत घेतला त्या सगळ्यांचेर हो आरोप घेतला की ह्या प्रसार माध्यमांनी बी सुपारी घेतल्या ह्या सरकाराक बदनाम करपाची, अशे तरेचो आरोप तुमचेरूय बी केल्लो आसा. आमचेर केला, तुमचेर केला, प्रेक्षकांचेर केला. आनी आतां ते प्रेक्षकांचेर आरोप करपाक लागल्यात की हे व्हिडिओ काडटात तेय बी सुपारी घेवन करतात. आनी ह्या गजाली खातीर हांगाच ह्याच कला अकादमीच्या हांगा गेटी मुखार आमी एक फावट आंदोलन केल्लें. आमी कलाकार, आमी कलात्मक रितीन आंदोलन करतात. आनी क्राय म्हणून रडपाचे क्राय जो आसा आमचो, तो क्राय आमी हांगा भर पावसा भितर दाखयलो, जो तुमी कवर केल्लो. आज परत वेळ आयल्या कलात्मक रितीन ह्या सरकाराक जाप दिवपाची, खास करून ह्या मुख्यमंत्र्याक जाप दिवपाची. आनी ती बी ज्या लोकांनी हें आंदोलन आपल्या हातांत घेतलां त्या लोकांच्या साक्षीन करपाचें. ताजे खातीर एक्च्युअली आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण कितें तर फाल्यां तियात्र डे अनावन्स केल्लो आनी त्या तियात्र डेच्या दिसाक आमी हांगा आंदोलन प्लॅन केल्लें. पाप साहेब गेलो अचानक, दूख जाता आमकां सगळ्यांक. एक बरो पाप साहेब, प्रोग्रेसीव विचारांचो पाप साहेब गेलो, हाजें सगळ्यांचें दुख्ख आमकां सगळ्यांक आसा. आनी ताका लागून बरी गजाल केली की हो तियात्र डे जो आसा तो तियात्र डे पोस्टपोन केलो. आमी ह्या तियात्र डे दिसाक आंदोलन थारायिल्लें. तें आंदोलन आमी करतलेच, आजच न्ही, कित्याक फाल्यां जें जावपाचें आसा तें पोस्टपोन जालें. पूण आमकां तें लोकांच्या साक्षीन करपाचें आसा आनी तें आंदोलन सरकाराक कलात्मक रितीन जाप दिवनूच करतले. ज्या आंदोलनाक आमी नांव दवरलां सुपारी आंदोलन. आनी हें सुपारी आंदोलन आमी आतां रोखडेच सगळे कलाकार एकठांय जावन कलात्मक रितीन सरकाराक दितले. पूण खंयच्याय परिस्थितींत ही कला अकादमी लोकांक चिकान करून परत मुखार करपाची. म्हणजे आतां तुमकां आनी एक गजाल सांगता, लक्षांत घेयात की चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें की जो जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सगळो प्रॉब्लेम त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान सरकारी खर्चान करून घेतले म्हणून. याद आसतली तुमकां सगळ्यांक. ओके, जाल्यार हांगा आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर येता सांगता पयर शरद पोंगशेचो इश्यू जातकर की हांगा ते टॅक्निकल ग्लिचीस आसात ते अपग्रेड करपाक सांगलां. म्हणजे अपग्रेड करपा खातीर परत आनी एक टेंडर आनी एमर्जन्सी खातीर म्हणून सांगून ते वेगळे तरेन परत टेंडर, जशें ताज्या महालाचें टेंडर काडिल्लें तशे तरेचे सगळे प्रोसिजर्स कुशीक उडोवन ते टेंडर आनी त्या टेंडराच्या नांवान परत पयसो खावपाचो. 60-70 कोटी तुमी ऑलरेडी खाले आनी कला अकादमी पाड घाली. आतां उरिल्ली काबार करपाचें तुमी चलयलां काय कितें? ह्या सगळ्या गजालीक आमी कलाकार तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन, कलाकारांच्या वतीन, गोंयचे आनी भायले कलाकार आसा तांच्या वतीन, पत्रकारांच्या सगळ्यांच्या वतीन आनी सगळ्या प्रेक्षकांच्या वतीन आमी सुपारी आंदोलन करतले हें आमी हांगा जाहीर करतात.